As you can see behind me, the protests by the local villagers have intensified today, demanding immediate government intervention. आम्ही आमच्या हक्का लागून रडटानी हे बॉर्डरीचे राऊंड बरे स्ट्रॉंग करा मरे हो पोलीस फोर्स तुम्ही मेळत थंय यूज करून त्यांना काय त्रास पैसे वेस्ट तुमचे जे ड्रग्स येता गोंयांत न्ही तेंचेर कितें विचार करा वचपा भायर सरता ह्यो प्रायव्हेट गाडयो हरशीं ह्यो आमची प्रायव्हेट गाडयो हेका परमीट लागना काय लागना आतां आमकां कित्याक हाडिल्या म्हणून खबर ना ही पळय ही सरकाराची हुकुमशाही ह्या पुलिसांची काय मिस्टेक ना तांकां हे यूज करता तेंचो मिसयूज करता ह्या पुलिसांचो अरे आयज कितले कडेन कसले कसले लॉ एंड ऑर्डर हें जाता खंय खंय चोरी जाता हें जाता तांकां असली कामां हाडून सोडटा आनी बाकीची कामां थंय जायना तेंची कितें मिस्टेक आसा तांकां सकाळ फुडें 6:30 हाडून हांगा दवरलेले आसा ही आमी क्लियरली सांगता ही हुकुमशाही अरे आमच्या गांवच्यान आमकां भायर सरपा मेळना म्हणल्यार आमकां गांवां हाडून दवरतले तुमी सगळे सायडीच्यान हे कितें सांगपाक सोदता सरकारान 163 लायला पळय आज म्हाका खबर ना हो कलेक्टर खरो IAS काय म्हणून म्हणजे स्वताचे ऑर्डर्स ओवररूल करप एप्रील तूं जर ऑर्डर पळय जाल्यार एप्रील 6 तारीख 2017 नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरान डेजिग्नेटेड प्लेसीस केल्ल्या कंपाल ग्राउंड आनी आझाद मैदान एज डेजिग्नेटेड प्लेसीस फॉर प्रोटेस्ट आनी आज तो ताज्याच प्रोटेस्ट ताजोच जो ऑर्डर आहा म्हणजे कलेक्टराची ऑर्डर ती तो वायलेट करता एप्रील 6 2017 नोटिफाय केल्ली आसा आझाद मैदान डेजिग्नेटेड प्लेस फॉर प्रोटेस्ट म्हणून सो प्रोटेस्ट पिसफूल प्रोटेस्ट करपाक जेन्ना लोक ठरयतात आनी एका डेजिग्नेटेड प्लेसार वचूंक सोदतात सकाळी उठ्ठा आसतना गुड मॉर्निंग मेसेज जाग्यार ऑर्डर येता की सेक्शन 163 लायला प्रोहिबिटींग प्रोटेस्ट आनी MCC दुसरी गजाल म्हणल्यार मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट म्हणटा फक्त सावथ गोंयान आसा दक्षिण गोंयान कारण निवडणुको जाता ते फोंड्या मतदारसंघान इट एप्लायज टू एंटायर सावथ डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ डिस्ट्रिक्टांक लागना सो अशें आसतना ऑर्डऱ्यो हे करप म्हणजे खरो हांव मिराबागकारांक परत एकदां सांगपाक सोदतां एज अ चीफ मिनिस्टर म्हणून फाटले फावटी तांचे 4 जाण रिप्रेझेंटेटिव्ह आमच्या कडेन आयिल्ले आमदार गणेश गांवकार आशिल्लो सुभाष फळदेसाय आशिल्लो सुभाष शिरोडकर आशिल्लो हे सगळे जाण आशिल्ले आनी तांच्या डेलिगेशनाक जेन्ना आमी सांगलां थंय बंधारो जावचो ना तांच्यांनी मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास दवरचो हांव आयजूय परत एकदां तांकां सांगता थंयसर बंधारो कदापी जावचो ना हे तांच्यांनी तांकां आश्वस्त करता आनी तांच्यांनी आपलें आंदोलन जें आहा हें आंदोलन थारोवचें आनी जर थंय बंधारो जालो जाल्यार म्हाज्या कडेन परत येवचो एज अ मुख्यमंत्री म्हणून हांव जबाबदारी घेता तांच्यांनी वगीच म्हणजे 40-45 दीस बसल्या आपल्या आरोग्याची काळजी घेवची आनी अननेसेसरी आंदोलन वाडोवचें न्ही अननेसेसरी आझाद मैदानाचेर हांगा थंय करचें न्ही म्हाका तेंच्यो भावना कळटा की तांच्यांनी सांगलां तेंच्यो सगळ्यो डिफिकल्टीज हांवें समजून घेतल्या म्हणून तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की आमी जॅकवेल आनी बाकी सुद्दां कितें म्हणटा त्या प्रोजेक्टाचेर आमी आत्तां कांयच विचार करिना आनी पुराय बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही तो ऑलरेडी पयरूच म्हणजे तांकां ऑलरेडी सांगलां म्हणजे सुभाष शिरोडकर आनी गणेश गांवकार आसतना सुभाष फळदेसाय आशिल्लो की बंधारो आमी बांदिना त्या खातीर म्हाजी तांकां रिक्वेस्ट आसा सगळ्या जाणांक की तांच्यांनी आपलें आंदोलन फाटीं घेवचें आनी तांच्यांनी घरा वयचें आयज खंय तरी पणजे वयतना तांकां आडयले म्हणून ते रस्त्यार बसल्यान तांच्यांनी रस्तो ब्लॉक केल्लो आसा हांव तांकां परत एकदां सांगता रस्त्यार बसपाची गरज ना ओके आनी प्रत्येकाक मुख्यमंत्र्याच्या जे उतर पब्लिकली जे सांगता पळय न्ही ताका तितकीच व्हॅल्यू आसता मुख्यमंत्री परत एकदां पब्लिकली सांगून मुख्यमंत्री परतूंक शकना तूं ऑन रिकॉर्ड आसा म्हणून तुका सांगलें हांवें जेन्ना हांवें सांगलां बंधारो जावचो ना इट इज एज गूड एज गिवींग इन रायटींग कितें म्हटल्यार स्क्रॅप लेटर कित्याक म्हणून काडपाचें जेन्ना जावचो ना म्हणून जेन्ना डिक्लेअर केलो ओके थंयसरले मशिनरीज मूव केली ते मशिनरीज ना तेन्ना जावचो ना कित्याक म्हणजे प्रत्येकाक इन रिटर्न प्रत्येकाक जाय कित्याक म्हणून मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास ना मुख्यमंत्र्यान सांगलें तें पटना मुख्यमंत्र्यान सांगलो ताचेर विश्वास दवरचो आनी तांच्यांनी आपलें आंदोलन फाटीं घेवचें म्हाजी तांकां रिक्वेस्ट